सुलभिराव्या सुरुवाती गायन करूया 823 पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा उचित देवा मोंदी देवान वाग्दान केली एकूच मोगाफ आमी आमची मनां संतोषता आमची काळजां मुरगोटा आमची दोडां उलासा जोय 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 सर्वेस्परा आमची मनां संतोषता आमची काळजां मुरगोटा आमची दोडां उलासा जोय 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 सर्वेस्परा. तुझे मुखार परमेश्वरा सगळी पृथ्वी साश्टांगी पडटा. तुका गायनां गायता, स्तोत्रांनी तुज्या नांवाचें किर्तन करता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, तशें आमी एक नवो दीस सुरू करता. आमी आमच्या जिविताच्या यात्राचे आनीक एक दीस आमची वियाज आमी करता संवसारांत. ताचो आनीक एक दीस आमी सुरू करता आनी आमच्या मनांत हाडुया जें पळय कितें बोगलें तें एमाऊस वेताले ते शिसांक. जेजू आसलो ताचे बराबर आनी तांणी जेजूक म्हणलें, आमचे सांगाती राव. तेच भाशेन हें मीस आमी सुरू करतना जेजू लागीं आमी हेंच मागुया, आयज दीसभर आमचे सांगाती राव आनी आमकां आदार दी, आमी तुजे सांगाती रावंक. ह्याचे मीस आमी भेटयता देवाक दिन वाचून भेटयतात माग्नू आनी दिंपना रोद्रिगीस तांचो काजाराचो दीस. तेच भाशेन मागुया आयच्या दिसा एंड्रू आनी फेथ टॅलिस, आयज तांचोय काजाराचो दीस. जायत्या जाणांचो आयज जल्माचो दीस. आमचो आर्सेबीस फिलीप नेरी फेर्रांव, आयज ताचो दीस जल्माचो. मागुया ताचे पासत. तशेंच लुर्दिना पेरेरा, ताचोय जल्माचो दीस. आनी हांगासर आमचे इगोर्जेंत आमकां आदार दिता सांकिस्तियेंत आनी इगोर्जेचें काम करूंक दिसपटो सकाळीं येवन जिम्सन फेर्नांदीस, ताचोय जल्माचो दीस. आनी कोण कोण आसतलींत तांचो जल्माचो दीस. तांकां बरें मागुया, बरी भलायकी कुडीची, ओतम्याची आनी मनाची. आनी फावो ते परी हे मिसांत आमी वांटो घेवंक आमी ओळखून घेवया दुनिया देवा मुखार आमी चुकल्या म्हूण बारबासांनी. धाकट्यो वस्तू जायत आमच्या भितरल्या काळजाच्या उमाड्यांत आमी चुकल्या, चिंतनांनी आमी चुकल्या. आनी अशें करून सांगाती म्हणुया, हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून
वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण हो म्हजो व्हडलो प्राण हे पसत भागिवोन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बोनिदो म्हजे खातीर आमच्या सदस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. हेब्रिवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, मेल्किसिदेक शालें साराचो राजा आनी भोव व्हडत्या देवाचो यादनीक राजांचेर जैत व्हरून परतोय येतलो. अब्रामाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. आनी अब्रामान आपणा लागीं आसलें तितलें चोय दावो वांटो ताका दिलो. मेल्किसेदेक ताच्या नांवाचो अर्थ दवरून पयले सुवातेर नितीचो राजा, ते भायर तो सालेमाचो राजा देखून सवस्थायेचो राजा. ताच्या बापायची वो वावयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजाची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो वो केन्ना मेलो हेंवूय आमी नकलो. तो देवाचे पुता सोरी जाता. तो सासणाक यादनीक. मेल्किसेदेका पोरी दुसरो यादनीक येयत जाल्यार हें ओदीक दाखोल जाता. तो मासा रोगताच्या नेमान पोरमोणे यादनीक न्हय. तो सोरोना तोसल्या जिविताच्या बोलान यादनीक. कोरेंच ताचे विशीं ही गोवाय आमकां मेळटा. मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासणाक सासना. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक जबाब जावन दी. मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासनाक. सगळीं म्हणुया. मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासनाक. म्हजे सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हजे उजव्या हाताक बस. तुज्या दुस्मानाक हांव तुजे पांया तोळा घालतां. जबाब. मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासनाक. सियोनातान सर्वेस्पोर राजपदवेची
बेटकाटी तुज्या हातांत दिता तुजे सोस्त्रू वयर राजवट चलोय जो बाप मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासना जल्मांतावन तूं राजा पवित्रायेन पोरजोलीत फाते आदी दोवा वरी तुका हांवें जल्म दिला जो बाप मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासना सर्वेस्परान सोपूत दिलें उतर तो बदलचो ना मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासना जो बाप मेल्किसेदेका पोरी एकलो यादनीक तूं सासना उदगार रसूल उभी राहूया. Sorbes porang, soy sorbes porang, sorbes porang, soy. Sorbes porang, soy sorbes porang, sorbes porang, soy. Que te morte udar pon, omcha somia Jesuce, omi gresau chikati, opuru salodurbo. Sorbes porang, soy sorbes porang, sorbes porang, soy. Sorbes porang, soy sorbes porang, sorbes porang, soy. सर्वस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानांत भितर सरलो. हाताक आर जालोलो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत शेनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका पळयून आसले. हाताक आर जालोल्याक जेजून म्हणलें, मोदेकोत ये आनी उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, शेनवारा दिसा बरें करूं येता की वायट, जीव काडूं येत वो वाटावूं येत. पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको बरो जालो. तरूय फारिसेव भायर गेले आनी कशे भाशेन जेजूक ना करचो ते विशीं हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आळ गुडमेळ करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेन्ना जेजू आपलें काम आपलें कार्य उक्तेपणी सुरू करता लोकां मदें, तेन्ना एक गोश्ट आमकां दिश्टी पडटा जेजू विशीं. मनशाच्या कितें बरें पडटा तो जावन आसा ताचो हुस्को. मनीस जावन आसा ताचो हुस्को. मनशाचें बरेंपण हें घेवन तो जियेता आनी आपलें काम सुरू करता. कालच्या दिसा तुमी जाणात जेजून ते सुबीत उतरां म्हणलेलीं. सोनवार केला तो मनशा खातीर आनी न्हय मनीस सोनवारा खातीर. मनशाचें बरेंपण पयलें सुवातेर. आयज आमी आनीक एक पळयता. तो आर जालोलो मनीस, कितें जेजून ताका केलें, आज चड बरो जा.
भावांनो आनी भयणींनो, आमी जे पळय कितें म्हणटा क्रिस्तांव धर्म म्हणटा तो न्हय जावन आसा पयले सुवातेर आमी येवन रिती पाडूंक आमी आयतारा दिसांतान नियाळ्ळा. धर्म न्हय जावन आसा आमचो धर्म, क्रिस्ती जिवीत न्हय जावन आसा रिती पाडूंक, पुरसांवां करूंक, हें करूंक, जाय तें देवस्पणां करूंक, हांगासरतान थंयसर वचूंक, तें न्हय जावन आसा क्रिस्ती जिवीत पयले सुवातेर. तें मनशांक जाय तसल्यो वस्तू. पयली वस्त जेजू भाशेन आमच्या काळजांत जेजून मोग घाला तो ताचे प्रमाणें चलतले जाल्यार जावन आसा हो हुस्को दुसऱ्या मनशा सोबे, म्हज्या भावा सोबे, म्हज्या भयणी सोबे. आनी हुस्को म्हणटा तो कित्याक दिसती पडटा? पयले सुवातेर बरेंपण आमी दाखोवंक आनी करूंक. आमकां जाय दुसऱ्या मनशांनी आमकां बरेंपण केलोलें दाखयलोलें तेंच तूं आयच्या दिसा दुसऱ्या कोणूच जावं तो भाव बरेंपण दाखय. संवसारांत बरेंपण म्हणटा तें उणें जालां. आनी कितें मनशाडाय म्हणटा ती बरें मनशां सोबें जावन आसा उदार जा. म्हज्यान तुज्यान उदार जावंक जाता, कितें करूंक जातालें, म्हाका कित्याक पडला, कोणाक आदार दिवंक जातालो, तो कोत्ता कोण दी. तशे तरेन चलूंक जायना. तो कोत्ता बाबा, म्हज्यान हात घालूंक जाता, हात घाल आनी कर, ताचो भार ल्हव कर. उदार जा. तुका कायदो घातला तितलेंच करिनाका, ताच्या मात चड वच आनी कर. कोणाक कितें जाता तें कर. तो मनीस खुशाल जातलो, तुकाय बरें दिसतलें. हांवें ताका मातशें हात घातलें, बरेंपण जातलें. उदार जा. कित्याक तूंच आमी गाडयेन वेता, रस्त्यार चलता, जायते फावटी म्हाका ताकीत आसा, हांव पयलो जावंक जाय. हांवें कित्याक पयलो जावंक जाय? वच, तूं वताय मरे, वच, तुजे फाटल्यान हांव येता. उदार जा. ताका वचून दी, ताका करून दी, ताका बरें जावं दी. हे तरेन हो इंट्रस्ट मनशा सोबें दाखोवंक जाय. मनशांक दुसऱ्यांक बगोवंक जाय, अरे बाबा म्हजें ताका पडलां देखून तो म्हजें हुस्कें पडयता, म्हजें कितें करूंक जाता तें हें दुसऱ्यांक बगोवंक जाय. तशे भशेन म्हाका बगतलें, कोणू म्हाका इंट्रस्ट दाखयता, अरे तूं कसो आसा, केसो आसा, आनी कितें जाता, इंट्रस्ट दाखयता. आमच्या भुरग्यां सोबें इंट्रस्ट दाखोवंक जाय. अरे बाबा हें जाय, म्हाका तशें जाल्लें. भुरग्यांक हें बगोवंक जाय, दुसऱ्यांक बगूंक जाय. हो इंट्रस्ट दुसऱ्याच्या मनशां सोबें. आनी हें पासत कोणाकूच हें करूंक आमी थोडो ओगोत दिवंक जाय. ओगोत दिवया. जेजू कोत्तालो तेचे भाशेन. हे जेजूचे दोळे घालून आयज आमी जेजू लागीं मागुया, सायबा तुजो मोगाचो कायदो तुवें आमकां दिलाय, तो हे तरेन तुजे भाशेन आमी आमच्या आयच्या दिसा आमकां कितें भोगतलें घडटलें तांतल्यान आमकां दाखोवंक कृपा दी. आमेन. Bittoni vedar gain Korea C38 Tukas Baba. Tukas Baba sur mujhe dita tuka ekani. Tukas Baba sur तुझे से कर कशेले मुझे हाथ के मुझे पाएंगे स्वीकार रावता कोशे तुझो मोइमो पोरगोट करू शुकोबो सोग्यो दिवो Baba sur mujhe dita tuka ekani. Tuka swapta sur mujhe tujhe se gur kashele.
म्हज्या भावां भयणीनो, हें आमचें दिनवासनेचें बलिदान सरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून संभ्रम करता, तितलेय पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्व पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रुचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी असो तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दोपाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निंदणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोर गोटुया. सुमया जेजू आमी होंडोकता आनी हे खोसीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो
आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमचो पाप सायब फिलिप नेरी आमचो बिस्म आनी आख्खे पवित्र सुबे बराबर आमकां प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो प्रवास धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आम्मा सोमेस्तांची आमी जे आल्तारा सरभोंवती एकठांय जाल्या ती आनी केरीत भशेन जीं आयज हे मीस भेटयतात तुका आर्गां दिवन आयज तांचो काजाराचो दीस देखून तशें दुसरी आयज तांचो जल्माचो दीस ताचो वाडदीस तांकां बरें मागता हांव केरीत भशेन उगडास कोत्ता आमचो आर्सबीस फिलिप नेरी आनी दुसरीं जाणां आसात जाणीं आमकां सांगलां आपणा पासत माग म्हूण आपणाचो उगडास कर म्हूण आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया वचमाई संगती तिच्या पोती भाग्यवंत जुझे भाग्यवंत दोर्म दुता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत भाग्यवंत फिलीप आनी तियाग भाग्यवंत जुझवाज फ्रांसीस xavier आंतोनियो आयज आमी परब करता भाग्यवंत फाबियां आनी सेबास्टियां आयज तांचो दीस इतले जाण आसात ह्याच नांवाचे फाबियां आनी सेबास्टियां आमच्या गोंयांत तांचो उगडास करुया ह्या भोगतां संगती आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोती तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनांत धरून ताणेंच आमकां शिकयलां तें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राजूंक येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या मुश्ता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत संवस्तकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कातांतली वाटाय कित्या रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट गाव आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दी शांती तुमचे
देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमचे गफलतखोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमचे गफलतखोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुझ्या मर्दा आनी जिवंतपणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुझे पो पवित्र कुडया आनी रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या पातकांतली सर्व वायटांतली आमकां निवार तुज्या आत्म्या पाडूंक आमकां आदार दी तुझे सुरशिलीं वेगळीं सरूंक कधीच निर्मूळ नाका O sorgatauna deonlolo civondo Gesù, to devaci sheri संवसाराचे पाप काडटाती ताच्या जेवणाक आमकां पयल्यांत ते आमी सोगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली सुम्याक आमच्या काळजांत शिव वेताना गायन करुया D26 म्हाका फावो न्हय सुम्या तुवें म्हाका व्हडलें जेवण तयार केलां म्हजो कांसो बरोन ओत्ता
आयच्या दिसा आमी आमच्या मागण्यांनी अमेरिकाचो देश ताचे खातीर मागुया. आयज तांचो नवो राष्ट्रपती सुरू करता आपलें कार्य. आयज स्वेरींग इन सेरिमनी चड व्हड जाला थंयसर. तुमी म्हणटल्यात कित्याक अमेरिका पासत, कितें जावं तें अमेरिका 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 म्हूण आमी उलयता. पूण संवसारांत कितें अडचण संवसाराक आमी खंयचे कडेन अडचणीक सांपडल्या, कसली भिरांत आयल्या आनी कितें जालां. अमेरिकेचो लोक पयलो धांवून येवंक आदार दिवंक खंयचे कडेन संवसारांत. म्हाका एक म्हज्या मनांत सदांच पडटा. हांव आभारी तांकां अमेरिकनांक. तर तांचे पासत मागुया तांचो देश आयज दुसरे राष्ट्रपती काल सुरू जाता. सायबा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केल्याय. तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक. आमची मोनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटो गायन करुया F7 जेजूक आमचे मोदें धरून. जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेका प्रितीन दिवन चलया आमी पोतून घरा. ताच्या मोगा मनशां जिखून जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेका प्रितीन दिवन चलया आमी पोतून घरा. ताच्या मोगा मनशां जिखून जेजू चलो मोगा रोसो आमी दवरया. वेल्या चाकरी जेजून केली, वेल्या चाकरी आमी करया. वेल्या चाकरी जेजून